भोवमोगाचें न्हू हर एका आयतारा दिसा हें साक्रामेंताचें आराधन आमी पयलेचे बरीच दनपारां 12 तावन 1 पर्यंत आमी प्रसार करतले. हांव दैवीक अमृत मिडिया तर्फेन हें आराधन आमी चलयता. ह्या आराधनाक तुमचें कितें इरादे विनत्यो आसल्यार मागण्याच्यो तुमी सकयल काणशिल्ल्या नंबराक धाड दियात. तशेंच ह्या आराधनाक तुमी स्पॉन्सर जावन दानी जावन कुमोक करयेत मोगान आमी ती स्विकार करतले. हांव तशेंच दैवीक अमृत मिडिया तर्फेन हे कार्यक्रम आमी आसा केला आसता. दैवीक अमृत मिडिया ह्या कामाक आदार जावन आमी चलोवची यात्रेक पळयना. मुखल्या दिसांनी आसतली युरोप यात्रेक पळयन, इस्टर्न युरोप यात्रेक पळयन आनी हेर जायत्या भारता भितर आनी भारता भायल्या यात्रे पयणांक तुमकां आमी मोगाचो स्वागत दिता. तुमी आमकां ह्या यात्रेक पयणा भशेन संपर्क करा. देव बरें करूं. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, होगलाब जेजू, महिमा जेजू, स्तुति जेजू, वंदन जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. बाबा भयणीनो, मनशांच्या कश्टांत पावसो देव, सोमी आमचो राखणो देव, आमचो सदांच राखणो. मनीस आमी कश्टांक वळख जाता, मनीस आमी जायते पटी पिडेशरेक वळख जाता, मनीस आमी संकश्टांक वळख जाता आनी आमी जायते पटी ह्या सलवणेच्या वेळार एकसुरे जाता. थोडे फावटी आमी ह्या संवसारान सलवता की म्हणल्यार बुडोवन वेता की म्हणल्यार आमकां दिसता. असल्या वेळार आमी मस्ततना कंगाल जाता. पूण आमकां हाच्या देवाचें उतर आमकां सांगता, आमचो देव आमचो राखणो. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 2 पुटे आमी ते 2-3 पुटे आमी म्हणया, आमचो देव आमचो राखणो, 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 आमचो देव आमचो राखणो. खरेंच बाबा भयणीनो, कितलेशीं घडितां आमच्या जिवितांत घडल्यान आनी त्या घडितांनी देवान आमकां राखलां. आनी आज त्याच देवाक आमी हांगासर ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक हांगासर उंड्यार परत अनुभव करता. कितलीशीं जाणां ह्या जेजू कडेन आयिल्लीं, तांच्या कश्टांनी जेजू पावुल्लो. विधवेची आमी पळयता तिची परिस्थिती, आपल्या पुताच्या कुडी मातयेक पावच्या त्या घडये जेजू थंयसर पावता आकांताच्या घडये आनी जेजू येवन तिच्या पुता जीव करता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, सोम्या मुखार आमी आतां हाजीर जाता. जेजू आमचे जुवें येतलो एक घडी थोड्याच घडयांनी. आमी जेजूक आमचे जिवीत समर्पया, आमचे कश्ट ताका समर्पया. आमच्या जिवितांत आमी मस्त रितीन कंगाल जाल्या हांव पुरो. हर एक आमचे कंत, दोख, बेजाराय, सलवणी, निराशा हर एक सोम्याच्या पांयान तेणी आमी दवरया. दिंबेर आमी पडून ताका आराधन करया. तूंच म्हजो रक्षक, पानांक 9. तूंच म्हजो वैज, तूंच म्हजी सकत, तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो रक्षक, तूंच म्हजो रक्षक. तूंच म्हजो रक्षक, तूंच म्हजो वैज, तूंच म्हजो रक्षक, तूंच म्हजो वैज, तूंच म्हजी सकत, तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजी सकत, तूंच म्हजो देव. आराधन करता सगळ्या ह्या काळजान, मुखा मोडचोता म्हज्या जिवितान. आराधन करता सगळ्या काळजान, मुखा मोडचोता म्हज्या जिवितान. सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान, सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान. हांव तयार आसा, हांव तयार आसा, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा. ओय सोम्या जेजू, तूं म्हजो रक्षक, तूं म्हजें रक्षण करताय सोम्या. कितलेश्या म्हज्या जिविताच्या घडितांनी सोम्या हांव कश्टान सांपडटना, हांव पिडेक वळख जातना, हांव एकसुरो जातना, म्हज्या जिवितान सोम्या येवच्या कश्टां वरवीं हांव दुकां गळयतना सोम्या म्हज्या ह्या कुडींत आनी आत्म्यान सैत्य बुटी खळवळ्या भोगता आसतना सोम्या म्हज्या वांट्याक तूं आयलाय म्हजो रक्षक जावन. कोणी म्हाका बुजोवंक दिवंक नातिल्ल्या वेळार, कोणी म्हाका धैर्य दिवंक नातिल्ल्या वेळार, कोणी म्हज्या सांगता त्या घडये हांव आसा म्हूण एक उतार सांगची कोणूच नातिल्ल्या वेळार जेजू तूं म्हजें सांगता आसलोय, म्हाका धैर्य दिलें, म्हाका सांगात दिलोय, म्हजेर आशिर्वाद घालोय जेजू. तुज्या कुडी राखतान म्हाका बळ दिलें, म्हजो हात धरून चलयलें जेजू म्हाका. केदो भागी हांव जेजू, ह्या म्हज्या जिवितान ह्या अस्क संवसारांत तूं जियेत आसतना, कश्टां आनी वरां मदें हांव जियेत आसतना, संवसारी दुस्माना मदें हांव जियेत आसतना सोम्या तूं म्हजे सांगता रावताय. जावं दी रात वा दीस, जावं दी गीम वा पावस, जावं दी दुर्बळ वा ग्रेस्त, जावं दी सोम्या हांव अस्कत वा बळवंत, तुका खंयचेच पर्वा ना सोम्या, फकत तुजो मोग मात्र. तूं म्हजो मोग करताय जेजू, तूं म्हजो मोग करताय जेजू, तूं म्हजो मोग करताय जेजू. Jesus, you love me. Jesus, you love me so much. You love me so much, Jesus, that you are one with me in my suffering. Thank you, Jesus. I adore you. हांव अर्गान दिता जेजू, आराधन करता, होगलाप दिता. आराधन करता सगळ्या ह्या काळजान, मुका मोडचोता म्हज्या जिवितान. आराधन करता सगळ्या काळजान, मुका मोडचोता म्हज्या जिवितान. सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान, हांव तयार आसा. सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान, हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise you, Lord Jesus. You are, you Lord, you are a master, you are a protector. Lord, you save me, you save my soul. Jesus, I adore you, Jesus. नरकान उपलाप तुका जेजू, सव्या म्हज्या राखण्या हरकान तुका मान, तुका उपलाप, तुका स्तुती, तुका hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 भविष्य भयणीनो, खंयच्याय मनशाक बाबा भयणी उदका वयल्यान चलोवण्याची सकत आसा गी? कोणूच आजमेचेर खाली उदका वयल्यान चललो ना, तरी जेजू उदका वयल्यान चलता. जेजू उदका वयल्यान चललें पळयलो पेद्रो सोम्या कडेन म्हणटा, सोम्या आमी तुजे सांगता उदकाचेर चलोवन येवंक गी. ये म्हणालो ताका जेजू. पेद्रो उठलो उदकांत आनी उदकाचेर चलोवंक लागलो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणी पळया, जेजू उदका वयल्यान चल्लो आनी जेजूचेर पातयेल्लो अरे एकलो उदका वयल्यान चलोवंक शकता. जेजू उदका वयल्यान चल्लो आनी जेजूचेर पातयेल्लो सत मानिल्लो उदका वयल्यान चलोवंक शकता. पेद्रूय उदका वयल्यान चल्लो. खंयच्या घडये पेद्रू बाबार्थान दंडळो सुरू जालो. जेजूचेर आसली दिश्ट काडली ताणें उदकाचेर घाली, उसांबळ दर्याचेर तो भियेलो. खंयच्या घडये तो भियेवंक सुरू केलें गी त्या घडये तो बुडोवंक सुरू जालो. मस्तपटी आमी जिवितांत जेजू सांगता आसतना उदका वयल्यान आमी चलता, पूण आमची दिश्ट जेजूचे वयली ती उतरान आमी संवसारा कुशीन पळयता, संवसारांतल्या उसांबळू कश्टां विशीं चिंता, खंयसर आमच्या अनवरा विशीं चिंतून आमी भियेता, तेन्ना आमचें थंय भावार्थ उणो जाता आनी आमी भियोंक सुरू करता, भियोंक सुरू करता, तेन्ना आमी उदकान बुडोवंक सुरू जाता. बाबा भयणीनो, मस्त जाणां जिवितांत असल्या कश्टांक सांपडटात. आमचो भावार्थ उणो जाता आसतना आमी बुडल्या म्हूण चिंता, पूण बाबा भयणीनो, सोम्यान केदळा आमचो हात धरलागी तेदळा आमी बुडना. पेद्रूचो हात जेजून धरलो आनी तक्षणा पेद्रू हे दोनशेर बुडतलो, आतां परत्यान उदका वयल्यान चलोवंक लागलो. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, आमी आज हांगासर आसा त्याच खातीर आज आमी हांगासर आसा. इतलीं जाणां आनी जायतीं जाणां टिवीचेर युट्यूबाचेर हे आराधनांत भाग घेतली आनी हर एकल्यान आमी कोण तुमी आराधनांत भाग घेतात. आज आमची दिश्ट जेजूचेर दवरया. हो एक थोडो वेळ आमकां जिविताचे कश्ट काण घेवन हांगासर आयल्या हांव. पेद्रू बरी आमी उसांबळ दर्यो फुड करनासा. जिवितांत मस्त कश्ट आसात, थोड्यांक आमकां पिडा शिडा आसता, थोड्यांक आमकां इल्ली नश्ट आसा, थोड्यांक इल्लीशी आर्थीक समस्या आसात, थोड्यांच्या कुटुंबांनी समस्या आसात, थोड्यांक फुडारा विशीं चिंतन बें आसा आनी जायत्यांक तांच्या घरांत घडच्यो संगती समा एक न्हीद पडोवंक सोडिनात. असल्या संगतींनी भोवशा आमी मस्त जाणां आसा आनी आमकां एक थोडो वेळ आज जेजून फावो केला. आमी सगळ्यांनी दर्या कुशीन पळोवंक न्हय, बगार जेजूचेर आमची दिश्ट घालूंक. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून आमी जेजूचेर आमची दिश्ट घालया. आमचो जेजू आमकां राखता. देखून त्या सोम्याक आमी होगलाप दिवया. तुमची जाप अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, दुर्बळ्यां बरी कबार परगट करूंक, बंदेंत तसल्यां सुटका दिवंक, कुड्ड्यांक दीस दिवंक, दनसतल्यांक सवकासाय दिवंक ताणें म्हाका अभिशेक केला म्हणून कश्ट तेल्यां खातीर तुजें मिसांव केल्ल्या मोगळा जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू क्रिस्ता ती तुमचो तुमकां आसा तो भावार्थ तुमकां पक्षपात करूंक सोडिना जावं. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. पेद्रूच्या सासू मायचो हात धरून तिचो ताप गूण केल्ल्या सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. दीस बुडटना तुजे लागीं हाडिल्ल्या तरावळ पिडेस्तांक गूण केल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सायबा तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करून जाता म्हणून तुका उरलो म्हणल्यार कोडकाराक तक्षण नितळ केल्ल्या सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या. भावार्थ दवरून इतल्या लोकांच्या खेटी मदें भितर सरन फकत तुजें आंग आपडल्यार पुरो हांव बरी जातलो म्हणली जातली म्हणलो भावार्थ काण घेवन तुका आपडून तक्षणां तुजें रक्ताची सर जर सुकश गेल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. साबताचो दीस तरी आकुडलेल्या हाताचो मनीस तुजे लागीं आयिल्ल्या वेळार शिसांनी ताका पयस उडयल्यार तुवें तसो हात गूण केल्ल्या मोगळा जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. भावार्थान तुजे लागीं आयिल्ल्या शतपतीक घरा तुवें ताज्या घरा वचना जाल्यार फकत तूं तुजो साकर बरो जातलो म्हूण त्या धैर्य दिवच्या उतरांनी सांगून ताज्या साकराक बरें केल्ल्या मोगाळ जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आपल्या एकल्यास पुताक होगडावन रडतेल्या विधवेक पळोवन तुजें काळीज वाळोन तिच्या पुताक गूण केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू. आपल्या पातका वरवीं आंतरीक रितीन कश्टोंच्या त्या सिमांवच्या घरा आयिल्ल्या स्त्रियेक तिणें रडोवन तुज्या पांयांची ते आपली दुकांनी तुजे पांय भिजोवन केंसांनी ते पुसून तुका सुगंध तेलान मागून आपल्या पातकाचे बोक्सांनी मागल्या वेळार बोक्सांनी दिल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू. दर्यांत पयण करतना आपोस्तल भियेले तरी ह्या भियाचे घडये भियेनाकात हांवूच तो म्हूण तांकां धैर्य दिवन उसांबळ दर्यो तण केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू. देंवसार लागून गोरयांनी शिवून आपणाक कोसावन काण घेवच्या भयंकर क्रूर रितीच्या मनशाक तुवें गूण करून तसो देंवसार सोडोवन ताका एका मनशा बरी केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू. आमच्या जिवितांत दैत्य विघ्नां अनवरां आयिल्ल्या वेळार भियेनाकात हांव तुमचें सगळें आसा म्हणलें धैर्य दिवन आमकां जायते फावटी बचाव केल्ल्या मोगाळ जेजू अर्गां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू. आमच्या भावार्थांत आमकां घट करच्या खातीर ह्या उंड्या रुपार तुका आमकां काण जावन दिवन तशेंच आज ह्या उंड्या रुपार आमचे संगत रावन तो घडये घडये आमचो भावार्थ घट करच्या मोगाळ जेजू अर्गां आनी ओगलाप तुका सुमया जेजू. हे सोम्याक आमी सकड अर्गां दिवया, एक घडी पर आमी उबी रावया आनी सोम्याची स्तुती करया, काळजान तावन ताका अर्गां दिवया. आमी त्या देवान केलें बरेंपण सगळें उडास चडया, भाव भयणीन कितलें बरेंपण आमकां सोम्यान केलां देखून सकड उडास करया. देव आमच्या सांगात आसा, आमी एकसुरी नांव भिवचें नाका, धैर्यादीक दावया आमी. जेजू आमच्या सांगात आसा, आमकां तो सोडून घाले ना, त्या सोम्याक आमी अर्सिया. पान अंको 12. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान जैतांकां तें लागता. हालेलुया. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान जैतान सरपण धांवता. जेजूच्या नांवान रावच्या वखदां कोण आमकां हाडोवंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान जैत आमकां तें राखता. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान जैतान सरपण धांवता. जेजूच्या रक्तान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां हाडोवंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान जैत आमचें तें लागता. हालेलुया. जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान जैतान सरपण धांवता. जेजूच्या मोगान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां हाडोवंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. जेजू, जेजू आमच्या आमचो बाबा तुमच्या. हालेलुया, हालेलुया. देवाचें उतर आमी एकडी बरें आयकुया. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 14 वाक्य दातावन. फाराओ लागीं पावलो तेन्ना इस्रायलितांनी आपली दिश्ट उबारली आनी अचानक इजिप्तकार तांच्या पाटल्यान येतले तांणी पळयलें. ती भियान थरथरली आनी सर्वेस्पराक तांणी बोब मारली. तांणी मोयशेक म्हळें, इजिप्तान फोंड नात म्हणून तुवें आमकां हांगा ह्या अरण्यांत मरूंक काडलां गे? आमकां इजिप्तांतली भायर हाडून कितें बरें केलां तुवें? आमकां आमचे इतल्या सोड, आमी इजिप्तकाराची सेवा करतले. हांव अशें आमी तुका इजिप्तांत आसतना सांगूंक ना वे? आमी अरण्यांत मोरच्या बदलाक इजिप्तकारांची सेवा केल्ली जाल्यार चड बरें आसलें. मोयजेन जाप दिली, भियेनाकात, थीर रावा. सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सर्वेस्परान तुमचे सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें, तूं म्हाका कित्याक बोब मारताय? इज्रायलितां पयन फुडें व्हरूं सांग, तुजी बेतकाटी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे दोन वांटे कर. अशें इज्रायलितां दर्या मदें ती सुके धरणे वयल्यान चलतलीं. मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो. सगळी रात सर्वेस्परान उदीन दिताने वादळ धरलें. दर्यो ताणें सुकयलो, उदक दोन वांटे जालें. इज्रायल परता सुके धरणे वयल्यान दर्यांत भितरली सरली. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक उणटी बरी रावलें. देवाचें उतर हें वाकणी तुका देवाचें उडपकार. मोठो एक नियाळ करया. भावा भयणीनो, थोडे फावटी आमी कश्ट येतना भियेता. थोड्या तेंपा आदीं हांव एका पिरगजेक रेतिरे गेल्ल्या वेळार एकली भयण आयली आनी म्हजे लागीं सांगा लागली, फादर म्हाका इल्लोसो वेळ उलोवंक आहा तुमचे लागीं. म्हणाली, ये म्हळें, काल सांग म्हळें. ती म्हणाली, फादर हांवें एक व्हडली चूक केल्या. आमच्या घरांत सगळ्यांक पिडा आयली फादर, आनी पिडा आयिल्ल्या वेळार आमी सगळीं कंगाल जालें हांव घरांत. आनी ह्या वेळार हांव देवाक मस्त पुरपुरली, मिसा आराधना पुरो येतलें हांव. पूण त्या वेळार म्हाका काल गुत्तो ना, मस्त पुरपुरली. शेजारच्या एका भयणीन म्हळें, तूं कालें मीस आराधन यंत करून रावताय. फलाणे जाग्यार एक पंडीत आसा खंय, तो कालें वखदान दिता खंय, आनी कालें म्हणटा ती ते वायटाची कालें आहल्यार पुरो काडटा खंय तो. तुमकां कालें कितें एक भंय जालां, दुशी आसात ना कालें म्हणी आसा तुमच्या घरा वायट शक्तीचें, देखून तूं थंय वचू. आनी हांव गेलें फादर. आमी ताणें मस्त अशें करा तशें करा म्हूण सांगलें, आमी केलें. पूण आमच्या घरांत सट बरें जावना. आतां आमी की चड टेन्शनार आसा. कित्याक म्हळ्यार आतां तें केल्लें आमच्या मोतींत सूख केलें म्हूण आमकां भोगता. आमच्या मोतीचें समाधान पाड जालां. आहलें पुरो समाधान उगडायलां म्हणाली. देखून हांवें सांगलें, बरें कुमसार जा म्हळें, तूंय कुमसार जा आनी तुज्या घरच्यांक बरें कुमसार जाया तुमी बरें करून. देव आमचो मोग करता भयणी, भियेनाका. सुकल्या जावं पुरो, सुकून पडल्यांक देव कांय तुमकां सोडटा म्हूण सोडून चिंती नाकात म्हळें हांवें. बरें कुमसार जा म्हळें. रेतीन बरें कुमसार जाली ती. रेत्रे उपरांत म्हाका येवन मेळ्ळी म्हणाली, फादर मस्त समाधान मेळ्ळें, समाधान मेळ्ळें आमकां. आनी कश्ट जाल्यार बेना म्हाका कश्ट फुड करूंक आतां धैर्य मेळ्ळें म्हणाली ती. आमकां थोडी फावटी कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी कितेंय पुरो करता भाव भयणीनो. आमकां गरजेचें आमच्या सोम्याचेर विश्वास दवरचो. आमचो देव आमचे खातीर झुजता. पळया इजिप्तांत इस्रायल परजा कितें करता पळया, ह्या परजे खातीर देव चिंता, तांची बोब आयकता, तांकां ती तो सोडोवन हाडच्या खातीर मोयजेक तो धाडटा आनी मोयजे व्हरपा तितलीं अजापां करयता. 10 करगनांचेर धाडटा इजिप्तकारांचेर आनी तांकां ती सोडोवन हाडटा. आनी इतलें केल्या उपरांत ही परदा काल्या म्हणटा आमी इजिप्तांत तासते आसले, तांची सेवा करतले. हांगा कितें मोरोंक हाडलां गे आमकां तुवें, थंय फोंड नात म्हूण गे हांगा मोरोंक हाडलां तुवें. पुरपुरतात देवाचें बरें, पण ते वळखले नात, देवाच्या सक्तीचेर पातयेले नात. खंयच्या देवान तांकां इतलें बरें केल्लें, ते त्या पाराव्याच्या हातांतलें हांचे कडेन कांय सही ना, कांय ना, तरी पूण झुजा हात्यारां ना, कांय ना, तरी पूण अशें जाल्यार कांय बळ नातल्यांक देव हातीन सोडून हाडलें. आनी ही परजा देवाचेर विरोध वता, भियेता. पूण देव कितें करता पळया, देव मोयजे कडेन सांगता भियेनाकात, थीर रावा, थीर रावा, भियेनाकात. भाव भयणीनो, हेंच देवाचें उतर म्हाका आनी तुमकां आज पिडा आयली की थीर रावा, भियेनाकात. घरान कश्ट आयले की थीर रावा, भियेनाकात. भुरग्यांक कितें प्रॉब्लम काम गेलें गी थीर रावा, भियेनाकात. कश्टां वेळार भियोवचें न्ही, थीर रावा, तिरासान सांबाळचें. आमी हांगा भितर बसल्या, भायर पावस येता, वारें पावस येता थोडे फावटी. कितें वारें पावस येयलो रावता की तसोच तूं येयल्या वेळान तो पावस येवन वारें थंड जायना गी. पावस येयल्या दिसांनी वारें वादळ येता आनी केदळ येवचें, मनशाच्या जिवितांत कश्ट नासतना आनी केदळ येवचें. आमकां तिरासान सांबाळची इतलें धैर्य आसा गी, आमचो भावार्थ गट आसा गी. जेजून तिरासान सांबाळ्ळी. कालवारीच्या दोंगरार ते जर्मनाचे मार खावन बारादी कुरिस्कान घेवन सोलोवन त्या कुर्साक हात ताचे किळावन पांय ताचे किळावन 3 घंटे त्या कुर्सार उमकाळोवन रावताना थंयसर तो तिरासानेन रावलो. बापा म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं म्हणालो. तिरासानेन ताणें आपलो प्राण केलो. पुनर्जिवंत पण मेळ्ळें ना गी, मोर्न कितें ताजेर जिखोवंक शकलें गी. 3 दिसांनी तो पुनर्जिवन जावन उठलो ना गी. देखून म्हणटा न्ही की सांपावली हे मोरना खंय आसा तुजें जैत, खंय आसा तुजें कुसो, मोरना खंय आसा. मरणाचेर ताणें जैत व्हेलें सोम्यान. देखून आमकां धैर्य दिता, भियोवन भियेनाकात, आमी सोम्याचेर विश्वास दवरया. बाबा भयणीनो, आमी कश्टां वेळार भियोवचें नाका, कश्टां वेळार भियोवचें नाका, थीर रावा. देवाचें उतर सांगता थीर रावा, भियेनाकात. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, सर्वेस्पोर आमचे खातीर झुजता. आमकां झुजोंक सांगना तो, I will fight for you, हांव तुमचो देव तुमचे खातीर झुजतलो. खरेंच थंय सर्वेस्पोर झुजलो. पारावो राय येवच्या वाटेर थंयसर उज्याचे विशेश रितीन एक मोड आयलें. इस्रायल परजे मदें आनी इजिप्तकारां मदें व्हडलें उज्याचें मोड आड आयलें. तांकां मुखार येवं जालें ना. त्या भितर हांगासर दर्यांतल्यान वाड जाली, उदक 2 वंटे जावन रावलें आनी इस्रायल परत दर्यांतल्यान सरली. तिशीन पावता म्हणसर उदक तशेंच रावलें. खंयच्या घडये हांगासर उज्याचें मोड पळय ना पळय जालें. इजिप्तकार मुखार आयले आनी थंयसर येवन इज्रायलकाराची दाट घालता मुखार जावन येतना उदक एक जालें, इजिप्तकार मेले, इज्रायलकार बाचाव जाले. कोण झुजलो? कोण झुजलो? इज्रायलकार गी ना, देव झुजलो, सर्वेस्पर झुजलो, तो झुजारी. देखून बाबा भयणीनो, हांव आनी तुमी कश्टान पडटना सर्वेस्पर आमचे खातीर दोसता. देखून आमी भिवचें नाका, थीर रावा, थीर रावा, भियेनाकात. भावार्थ सांबाळा, आमी सक्कड भावार्थान थीर जावया. आमकां आमी समर्प्या आमचे ह्या घडी आमी समर्पणाचें गीत गावया. आमकां आमी देवाक भेटून दिवया, भावार्थान घट्ट रावया. सोम्या आमचें जिवीत तुका समर्पिता, आमचें जिवीत तुका भेटयता. आमी थीर रावतले हांव जेजू, आमी भिवचें ना. कितलेय कश्ट येवन दी, तूं सोम्या म्हजो भरवसो, तूंच म्हजें जिवीत, तूंच म्हजें सर्वस्व. तुजेर हांव पातयेतां जेजू, तुजेर हांव विश्वास दवरतां, हांव दंडळसो ना. कितलीय कश्ट येवन दी, पिडा शिडा कितलीय येवं दी, आनवरां कितलीय येवं दी, कितलीय झूज खंयच्याय कश्टान नश्टान हांव सांपडोवन दी, खंयच्या रितीचें परिक्षा म्हज्या जिवितान जावन दी. सोम्या तूंच म्हजो भरवसो, तूंच म्हजें जिवीत, तूंच म्हजो रचणार, तूंच म्हजो सांबाळणार. तूं सोम्या भरवसो, तूं सोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणेचो जैत दिवचो. बेना कसले संतारा जाल्यारी, वारें वादळ भोंवती उठल्यारी, पांकय उजवाड दयेन म्हजेर तुजो, तुजेर सोम्या भरवसो. कुरीस जिणेन भोवड जर जाताना, ताच्या पोंदाक हांव चड अडसताना, उडा सोम्या तुजो हांव काडटलो, संतोसान वाट चलतलो. तूं सोम्या भरवसो, तूं सोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणेचो जैत दिवचो. पळय सोम्या, तूंच म्हजो भरवसो, तूंच म्हजें जिवीत सोम्या, तूंच म्हजें सर्वस्व. जेजू हांव तुजेर ह्या घडये पातयेतां जेजू. म्हज्या जिवितान कश्ट येतना, म्हज्या जिवितान अनवार येतना, म्हज्या जिवितान सलवणी येतना, म्हज्या जिवितांत हांव एकसोर जातना, म्हज्या मनशांनी म्हाका सगल्यांनी सांडून घालतना, कश्ट तडवो म्हाका तांकनातले ते घडये, म्हाका कांय वाट दिसनातले घडये, म्हज्या जिवितान काळोख येतना, म्हज्या घरांत काळोख येतना, मोतीचें समाधान पाड जातना, सोम्या आमच्या जिवितांत कंगाल जावन निराशेन संवसां पडटना, सोम्या जेजू तुजेर पातयेतां जेजू, तुजेर हांव पातयेतां, तूं म्हजो विश्वास. सोम्या तूं म्हजें सर्वस्व. आयच्या दिसा जेजू म्हजें जिवीत, म्हजें कश्ट सगळें तुका हांव समर्पितां जेजू, तुका हांव समर्पितां जेजू, तुका हांव समर्पितां जेजू. आमचे कश्ट, आमचे इरादे ह्या घडये जेजूक आमी समर्पया. एक भयण पांयांची सर्जरी जावन आजच सकाळीं पांयांची सर्जरी जाली, आस्पत्रेंत आसा, शुगर आसा, बेगीन हे पांय असो गाय गूण जावच्या खातीर डायबिटीस आसल्या वरी गूण जाता की ना म्हूण भियेता, बेगीनच गूण जावच्या पासत मागूंक विनंती केल्या. एका भयणीक बायपास सर्जरी जाल्या, बरी आसा तरी डिस्चार्ज जावन आयले तरी बें भितर आसा आनी कितें तें बें दोसता तवळ तो कालें जाता म्हणून हें बें पयस जावन बेगीन बरी जावच्याक मागता. एका भयणीची शुगर मस्त हाय आसा, 300 400 वता, देवंक आयकना, शुगर उणी जावंक आनी बेगीन बरी जावंक मागता. एका भावाक पांयांक गायज जाला, शुगर आसल्या वरवीं गूण जावंक आयकना, बेगीनच तो गूण जावच्या पासत मागूंक विनंती केल्या. एका भावाक एक बरी सिरेक मेळो न्हू, सेटल जावच्या पासत मागून आसा. दोगां जाणां युके तांची स्टडी जावन आयली, एक बरें काम मेळोन थंयसर सेटल जावंक सोम्यान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागतात. बेळगांव तो सीमा मानवेल डिक्रोज तिच्या हर्द्यान कुशीन तसलें दूख बेगीन गूण जावच्या पासत मागता. एका काजारी जोड्या काजार जावन सुमार वर्सां जालीं, भुरग्याचें देणें ना, एक भुरग्याचें देणें मेळच्या खातीर मागून आसा. आनी एक जोडें 8 वर्सां जालीं काजार जावन, तांकांय भुरग्याचें देणें ना, भुरग्याचें देणें मेळोवंक मागतात. एका भावाक हॉस्टेलांत मणिपाल शिकोवंक थंयसर एक बरें हॉस्टेलाची वेवस्था मेळोवंक आनी कांय प्रॉब्लेम अशें माग आवय बापूय मागूंक विनंती करता. एका भुरग्याक इस्कॉलान तांच्या 6 विद्यार्थी तो टॉर्चर मेळटा, मोतीक शिकोवंक कश्ट जाता, तांच्या मोतीक उजवाड मेळून टॉर्चर रावोवचे खातीर मागतात. एका कुटुंबाक ह्या दिसांनी मस्तूक वयल्या वयर कश्ट येवन आसात, घरां सगळ्यां पिडेन पडून आसात, तांतलें निवारूंक ती मागून आसात. एक भाव आस्पत्रेंतलो डिस्चार्ज जाला, पूण ताजे बायोप्सी रिपोर्ट रिपोर्ट आनी की येवंक ना लागता, वो रिपोर्ट बरो येवंक कांय प्रॉब्लेम येनाशें मागूंक विनंती करता. एका भयणी गर्भाकोशांत ट्युमर्स जाल्यात, बऱ्या हातान तेंचें ऑपरेशन जावंक अशें बऱ्या हातान जावचे पासत मागून आसा. एका कुटुंबाक एक कंपावंड वॉल बांदूंक आसा, ताका गरजेची जाग्याची दस्तावेजां आनी की मेळोवंक नात, बऱ्या हातान बेगीन दस्तावेजां मेळोवंक मागतात. एका घरान तेगां म्हालगडी आसा, तेगांय पिडेस्त, तांकां बरी भलायकी मेळोवंक विनंती करतात. एका दादल्या लग्ना बायलो संबंद दवरलो, सण न्हू बरो जावं, पती न्हेसोन भुरग्यां मोग करच्या पासून ती मागून आसात. एका भयणीक दोनी दोळ्यांक कॅटरेक्ट ऑपरेशन जालां, जाल्यार दिश्ट आनी किसमा येवंक ना, मस्त बें आसा, तांतलें भायर येवंक ती मागता. एका भयणीक ब्रेस्ट कॅन्सर जाला, फाटले 7 म्हयने तावन ट्रिटमेंटार आसा, ह्या पिडेन तावन गूण जावचे पासत बरो रिपोर्ट येवंक मागतात. पिलीप म्हणलो भाव आतां मुल्ला आस्पत्रेंत क्रिटिकल कंडिशनार आसा, बेगीन बरो जावंक मागूंक विनंती केल्या. आनी एक ल्हान भुरगो आस्पत्रेंत आसा, 8 वर्सांचो, मस्त हुशार ना, ह्या भुरग्याच्या भुरग्या बरो जावच्या खातीर आवय बापूय मागणें करून विनंती करना आसा. एक भयण आस्पत्रेंत आसली, डिस्चार्ज जाल्या, पूण तिची भलायकी आनी की पुरती बरी जावंक ना, ह्या आराधना वेळार मागूंक ताणें विनंती केल्या. हाचे सांगता आमच्या इरादे भेटोवया. आमच्या दैवीक आमकां समतेची सर यात्रेक भयणां आमी हातून धरली, तशेंच आमची हेर सर कार्यक्रमां बऱ्या तरान जावंक विनंती करता. हांगासर ह्या पूण शेतान चलची सगळीं कार्यक्रमां, हांगासर ह्या पूण शेतान सांजू पावल दुसऱ्या मारेपात जायतो लोक येवन बरेपण जोडून दित, जायते जाणां पिडेतावन गूण जावन दित, जायते जाणांचे समस्या हांगासर ह्या जाग्यार परिहार जावन दित. हर एकल्याक आत्मीक सगत ह्या जाग्यार राबोवन दे म्हणून विशेश तरांनी उड्या रोपाराच्या जेजू कडेन मागया. हांगासर आमच्या सकट भक्तिकांक तांच्या पिडेश्रेंत तांकां तांणी बरें जावं, हर एक तांच्या समस्या परिहार जावं, नव्यान किंवचे हर एकल्याक बरेंपण लाबूंक आत्मीक तशें कुडीचें बरेंपण मेळोवंक आमी मागया. आज हांगासराच्या हर एकल्याक आमचे इरादे आमी जेजू मुखार दवरया. जायते ताणें मागूंक केल्ले हर एक विनादे आसात सगळे आमी जेजू मुखार दवरया. पवित्र खातीर मागया, दिंबेर पडया, आमचे हात उबारया, सगळे आमी देवाची स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. हालेलुया हालेलुया। सोम्या जेजू ह्या घडी जेजू तुजी काकूळ मागता हांव सोम्या। सोम्या तूं आमचे खातीर झुजताय, सोम्या तूं आमचो झुजारी, सोम्या आमच्या खातीर तूं झुजताय। आमच्या कश्टांत, आमच्या विघ्नान वरांत, आमच्या दुखांत कंदीन जेजू आमच्या खातीर झुजताय। सोम्या दैत्य आमी कश्टांत आसा जेजू, जैती पिडेस्त्रीन आसात, जैती तुका भोंवपान आसात जेजू काकूळ कर, तूं काकूळदार सोम्या। हक्कड पिडेतां बरें केलें तुवें, हर एकल्या सुटका दी। Jesus, Jesus, let your healing power touch us, Lord. Touch Jesus. Let your power come. Let your holy blood anoint us, Jesus. Anoint us. Heal and touch us. Hallelujah. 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 Diavoda sacramenta sasrangama koroya purvilya rupa bodla novyo riti adarya salvon vecha askatishya bhavartache partibhya jashe bapa tashe sputa ullasani stutisa podvi mahima sasna sasna ekastalyanasita तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी नामार्था. प्रार्थुया हे देवा अभिषेक सक्रमेंत काल तुज्या कश्टाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय, तुज्या सोडवणीचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवीत मिस्तना मान करूंक आमकां दयेन पावो कर, जो जेतान राज करताय ससनाच्या ससना. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय, विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय।